आम्ही ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात वेगवेगळ्यो इनिशिएटिव्ह जश्यो घेतल्यो तश्योच आम्ही म्हजें घर म्हणजे आम्ही जेका म्हणटा की हावजिंग फॉर ऑल, जशें आमी इलेक्ट्रिसिटी फॉर ऑल म्हणटा, सॅनिटेशन फॉर ऑल म्हणटा, त्याच धर्तीचेर हावजिंग फॉर ऑल ह्या कन्सेप्टांत म्हजें घर ही स्कीम लॉन्च केला. आनी म्हजें घर ही स्कीम आमी विधानसभेंतल्यान पास करता आसतना ती सामान्य मनशा पर्यंत पावोवची, हातूंतले वेगवेगळे विशय जे आहा पळय न्ही म्हज्या घराचे हाजे सुटावे जावचे म्हणून आमी हो विशय तुमच्या कडेन हांव मुद्दामून मांडटा. पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी हितून खूब व्हडलो रोल जो आसा पळय न्ही हो खूब व्हडलो रोल प्ले करतली. आनी म्हजें घर योजना ही आमी येता त्या 4 ऑक्टोबराक श्यामा प्रसाद मुखर्जी म्हणजे फुडल्या शेनवारा सांजचे आमी 4 वरांचेर माननीय होम मिनिस्टर अमित शाह हांच्या हस्ते ह्या कार्यावळीचें उक्तावण करतले. हितून वेगवेगळे 10 कंपोनंट येता. ह्या वेगवेगळ्या 10 कंपोनंटांनी आमी हे रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न हो आमच्या सरकारात केला. हांव मुद्दामून सांगता की सगळ्या जाणांनी ह्या कार्यक्रमा खातीर म्हजें घर ह्या योजनेच्या कार्यक्रमा खातीर श्यामा प्रसाद मुखर्जी शेनवार दीस 4 वरांचेर उपस्थित रावचे. म्हज्या घर योजनेचे फॉर्म तेसता जो थंयसर येता ताका इजिली अवेलेबल जातलो. वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो म्हज्या घरांत आसलेल्यो योजना ह्यो तेस्ताच्यान सुरू जातल्यो. हितूंतली पयली योजना आमी जें म्हटलां की बायफर्केशन ऑफ द हावज, जें म्हटलां की 3 दिसाच्या भितर पंचायत सेक्रेटरी हांणी जर दोनूय भावांनी आपलें घर ए आनी बी करून दी म्हटलें आसत जाल्यार जो ताच्या घराचो नंबर आसा फॉर एग्जाम्पल 37 जाल्यार तो 37A 37B हो तेणी करून दिवपाक जाय, जेणे करून गांवांतले तंटे, गांवांतल्यो झगड्यो, घरांतल्यो झगड्यो हे कमी जातल्यो. दोनूय भावांक वेगळी लायट कनेक्शन, वॉटर कनेक्शन घेवपा खातीरूय तांकां बरें पडटलें. पंचायतीकूय बी वेगळो हावस टॅक्स आनी गार्बेज टॅक्स हो कलेक्ट करपाक मेळटलो. त्या खातीर तांकां बायफर्केशन ऑफ द हावस दिवप म्युनिसिपालिटी आनी पंचायत हे तांकां बंधनकारक आसा आनी तांच्यांनी तें दिवचें, जेणे करून उदक, लायट हे लोकांक वेगळें घेवपाक मेळटलें. आनी ताका म्हाका दिसता पंचायतींनी सहकार्य करचें. खंयसरूच पंचायत मिटिंगेक रावपाची गरज ना. तांच्यांनी एप्लिकेशन दिल्या उपरांत पंचायत सेक्रेटरीनी इनिशिएटिव्ह घेवन आनी म्युनिसिपालिटीच्या सीओन इनिशिएटिव्ह घेवन हे बायफर्केशन सर्टिफिकेट जी आहा ही दिवप गरजेचें आसा. दुसरें जेका आमी म्हणटा की हावज रिपेर सर्टिफिकेट जे आमी म्हटलां, जो मनीस हावज रिपेरा खातीर एप्लाय करता त्यांनी हावज रिपेर जी आसा पळय न्ही ही हावज रिपेर विदीन 7 days हावज रिपेर दिवप गरजेचें आसा. कारण तेणी आपलें घर पे करता ती हावज टॅक्स रिसिप्ट, लायट बील, उदक बील इतक्यो गजाली जर रावल्यो जाल्यार तो तेज्या घरान रावता ताका रिपेर करपाक सर्टिफिकेट दिवपाक कांयच हरकत ना. कारण गेली 50 वर्सां जर तो थंय रावता मागीर तें मुणकाराचें घर आसूनी किंवा कितें आसूनी आमी लिगल आनी कायदेशीर ताका हावज रिपेर सर्टिफिकेट जी आहा ती दिवपाक जाय, जेणे करून पोन्नें घर रिपेर करपा खातीर कोणूच कोणाक आडोवंक शकना. इन फ्युचर अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स जे आहा हे जावचे न्ही म्हणून हावज रिपेर सर्टिफिकेट पंचायतीन आनी म्युनिसिपालिटीन हाजो रितसर सर्क्युलर आमी काडला, पंचायतीक आनी म्युनिसिपालिटीक धाडला. डायरेक्टर ऑफ पंचायत हांणी तेजी नोंद घेवन आनी इवन दो द BDOs ज्या ज्या पंचायतीन जर दिवपाक फाटीं फुडें येता आसत जाल्यार ते तांकां दिवप लावप हे गरजेचें आसा. दुसरी हावज रिपेर सर्टिफिकेट ही लोकां मदीं आमी दिवप. तिसरी गजाल आनी म्हत्वाची जी आमी म्हटलां 1972च्या पयलींचें घर हें घर रेग्युलर आनी कायदेशीर घर करपा खातीर म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत तेका जी आमी सनद सर्टिफिकेट म्हणजे 1972च्या पयलीं तेजें घर हें प्लॅनाचेर लागलेलें घर आसा. 1 and 14 तेजें हावज ओन बाय म्हणून अदर कॉलमांत किंवा डायरेक्टली ताजें नांव आसा. त्या मनशाक फाल्यां सकाळीं जर आपलो सनद सर्टिफिकेट दिवपाक जाय जाल्यार ओन्ली 1000 रुपीज भरून ताका डेप्युटी कलेक्टरांतल्यान ताका सनद सर्टिफिकेट मेळटली. दॅट इज अ वन. ती सनद सर्टिफिकेट घेवन जेन्ना तो पंचायतीन एप्लिकेशन्स दितलो की आपलें घर हें लिगल आसा म्हणून आपल्याक सर्टिफिकेट दी, ताजो फॉर्म कसो भरप, ताजी सर्टिफिकेट कशी दिवप ही 4 तारखेच्या उपरांत प्रत्येक पंचायतींनी ताजो फॉर्मेट पावतलो आनी त्याच फॉर्मेटान 1000 रुपया घेवन प्रत्येक पंचायतीन ताका तुजें घर हें कायदेशीर आसा, 1972च्या पयलीं बांदलेलें घर हें कायदेशीर घर आसा ही सर्टिफिकेट जी आसा पळय न्ही ही सर्टिफिकेट ताका पंचायत इश्यू करतली, जेणे करून नॉट ओन्ली द घर बट 1972च्या पयलीं रस्त्याक तेकोन आसलेलें दुकान आसतलें किंवा रस्त्याक तेकोन आसलेलें घर हेकाय बी ह्यो सनद सर्टिफिकेट आनी ताका पंचायत किंवा म्युनिसिपालिटी हे रेग्युलर आसा म्हणून ही सर्टिफिकेटूय मेळटली.
ताज्या खातीर बरेचशे पॉलिटिकल पार्टी तुमची घरां मोडटली म्हणून अननेसेसरी जो गाजावाजा करपाक लागल्या किंवा थोड्या पंचायतींनी अननेसेसरी हायकोर्टाचो भंय दाखोवन अशा पद्दतीच्यो ज्यो ऑर्डरी काडल्या तांकां हांव परत सांगता की तांच्यांनी ह्यो दोनूय सर्टिफिकेटी लावन जेन्ना 1972च्या पयलीं ताच्या प्लॅनाचेर घर आसा 114 नांव आसा आनी रस्तो हो आमी मागीर वायडन केला तेच्या खातीर ताजें घर हें डॅमोलिश करूंक शकना ताजें दुकान हें डॅमोलिश करूंक शकना म्हणून म्हज्या गोंयकाराचें मूळ घर हें कोणाचें डॅमोलिश जावचें न्ही बाजारांत असलेलें दुकान सुद्दां जर आसत जाल्यारूय बी तें डॅमोलिश जावचें न्ही ताका प्रोटेक्शन दिवचें ह्या अर्थान म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत काडलेली ही योजना आसा ताजे फॉर्म्स आमी येता त्या 4 तारखेक डिस्ट्रिब्यूट करतले पंचायत आनी म्युनिसिपालिटींनी नोंद घेवची की हें ताका दिवप हें गरजेचें आसा म्हणून ही दुसरी योजना आसा की जेच्या अंतर्गत आमकां म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत ताका हो डायरेक्टली बेनिफीट मेळटलो आमी तिसरें जें म्हटलां की गव्हर्मेंट लँडांत जेंच्यांनी एनक्रोच केला 2014च्या पयलीं म्हणजे वेगवेगळे आमी म्हणटा की मोकाशो आसतलो आलवारा आसतलो किंवा रेव्हेन्यू लँडान आसतलो जेंच्यांनी घरां बांदल्या की ती 1972च्या उपरांत 1980 1990 बट 2014 पयलीं जेच्या कडेन 15 वर्सांची रेजिडन्स सर्टिफिकेट आसा ही व्हेरीफाय करून ताजें घर हें रेग्युलरायज करपाचो निर्णय हो सरकारात घेतला कारण ही घरां कायदेशीर करप आनी त्यांच्या कडल्यान वेवस्थीत रित्या गव्हर्मेंटाच्या लँडाचो 1972च्यान आसत जाल्यार ताजे पयशेय कितले पयलीं ते गव्हर्मेंट नोटिफाय करतले ते पयशेय घेवप आनी ते घर कायदेशीर करप हाजे फॉर्म डिस्ट्रिब्युशन करपाचें काम आमच्या मामलेदार ऑफिसांतल्यान जातलें हे फॉर्म 4 तारखे दीस सगळ्या लोकांक अवेलेबल आसतले त्या खातीर 4 तारखे दीस जो कोण येता ताका हो इनिशियली फॉर्म मेळटलो विदीन 6 मंथ त्यांनी एप्लिकेशन भरून हे गव्हर्मेंटाच्या कन्सर्न डिपार्टमेंटात दिवपाक जाय जेणे करून ताका जो जागो अप टू घर आनी घरा भोंवतीलो 3 मीटर आनी घर किंवा मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 400 स्क्वेअर मीटर जागो हो ताका ताज्या नांवार करपाक मेळटलो तो क्लास 1 ऑक्युपन्सी मेळटलो तो ताजो एक्चुअली ओनर जातलो म्हणून हे हो जो आहा म्हजें घर हें ताजें घर कायमचें परमनंटली ताज्या नांवार जातलें आनी ताकाच लागून हे फॉर्म्स अवेलेबल आसतले नेक्स्ट ही जेन कोमुदाद प्रॉपर्टीत आसलेली घरां 2014 पर्यंतची घरां जी कोमुदाद प्रॉपर्टीन आसा विथ द कन्सेंट ऑफ कोमुनिदाद आमी म्हणटा की जेका कोमुदादीन कन्सेंट दिल्या तांची घरां रेग्युलरायज करपा खातीर सरकारान कायदो पास केल्लो आसा आनी ताजेय फॉर्म हे आमी अवेलेबल दवरतले जेणे करून प्रत्येक जण कोमुदादीत आसलेलो जी टांगती तलवार प्रत्येकाच्या तकलेर आसता म्हाजें घर आयज मोडटलें काय म्हाजें घर फाल्यां मोडटलें ही टांगती तलवार काडून उडोवपा खातीर सरकारान हो निर्णय घेतला आनी तोच निर्णय सरकार येता त्या 4 तारखे दीस ताजे फॉर्म हे सगळ्या लोकां खातीर अवेलेबल आसतले नेक्स्ट ही देन 20 पॉयंट रोका म्हणजे आमी रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हे दोनूय फॉर्मां घेतल्या उपरांत जेंकां लँड रेग्युलरायज जातली बट तांकां रोकाच्या अंडर रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हाच्या अंतर्गत तांकां आपलें घर कायदेशीर करपाक एप्लाय करचें पडटलें ज्याने प्रायवेट लँडान 2000 पयलीं आपलें घर जर बांदलां आनी जर तें घर रेग्युलर जावंक ना जाल्यार तेकाय रेग्युलर घर करपाचो हो बरी संदी आहा की रोकाच्या अंडर आमी तेणी आपलें एप्लिकेशन जें आसा हें कलेक्टरा कडेन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन एप्लाय करपाचें आनी रोकाच्या अंडर ताजें घर हें फायन मारून तेका रेग्युलर जातलें म्हणजे जेका आमी म्हणटा की रितसर जे तेजे रोका हो कायदो 2014 आमी पास केल्लो बट तितून वेगवेगळे हर्डल्स आशिल्ले म्हणजे ताका सेटबॅक ना एडिशनल FAR हे सगळें दिवन आमी तें घर रेग्युलरायज करपाचें थारयलां म्हणून रोकाच्या अंडर हेय बाकीच्यांची घरां जी आसा ही रेग्युलरायज जावपाची संद आसा म्हणून ती तुमी सगळ्या जाणांनी संद घेवची नेक्स्ट इज एन 20 पॉयंट प्रोग्राम बरेच कडेन जे 20 पॉयंट प्रोग्राम आसा हे 20 पॉयंट प्रोग्राम तेन्नाच्या सरकारान तांकां फक्त एक कागद दिल्लो बट तो कागद रेग्युलर कांयच कागद नाशिल्लो आज आमी 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या अंतर्गत जे लोक आसा तांकांय बी क्लास 1 ऑक्युपन्सी दिता आनी तेंच्यांनी मागीर आपलें घर हे रोकाच्या अंडर एप्लाय करचें जेणी 20 पॉयंट प्रोग्रामाचो जागो दुसऱ्याक विकला दुसऱ्यान तिसऱ्याक विकला जो आयज पॉझेशनान आसा आनी जेच्या कडेन रितसर डॉक्युमेंट आसात आपूण नंबर 1 नंबरा कडल्यान आपूण तो विकत घेतलेलो हे डॉक्युमेंट आसात जाल्यार तेका आमी तें घर हे ताज्याय नांवार करून दितले जेणे करून तेणी आपले रोकाच्या अंडर परत तें घर रेग्युलरायज करून घेवचें सरकाराचें फायन कितें भरपाचें ती फायन भरची
म्हणजेच एकामेकाचेर ज्यो केसी घालता आनी हायकोर्टांतल्यान जी घरां डेमोलिशनाक येता ती घरां डेमोलिशन जावचें न्ही म्हणून म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमी 4 तारखेच्यान हे फॉर्म अवेलेबल जातले. 20 पॉयंट्स प्रोग्रामांनी रावपी सगळ्या लोकांनी येवन ते दिसता आपले हे फॉर्म कलेक्ट करचे. 6 म्हयन्याच्या भितर हाजी एप्लिकेशनां सबमीट करची. म्हणून लास्ट वन की गव्हर्मेंटात अशा पद्दतीचे रिहॅबिलिट केल्ले लोक म्हणजे विशेष करून मार्मागोवा तालुक्यात जवळपास 340 हे 30 वर्सां पयलीं तांकां फ्लॅट दिल्ले त्या डेलिब्रेटेड कंडिशनान आसा. बट ते सुद्दां तांच्या नांवार करून दिवपाचो सरकारान निर्णय घेतला जेणे करून की ते रावता त्या घरात व सरकारात केन्ना तरी तांचें घर जावचें म्हणून आमी हो तांकां निर्णय घेतला. त्याय लोकांनी आपले एप्लिकेशन फॉर्म कलेक्ट करपा खातीर तेंच्यांनी 4 तारखेच्या कार्यक्रमाक येवचें जेणे करून 4 तारखेचो कार्यक्रम हो गोंयांतलो म्हजें घर ह्या योजनेच्या बाबतींतलो एक रिव्होल्युशनरी कार्यक्रम जातलो. जेणे करून आमी म्हणटा की गोंयांत आपले पयले फावटी आपलें घर हें आपल्या नांवार गोंयकाराक आपलें घर हें आपल्या नांवार करून मेळटलें अशें स्वप्न आसा. म्हणून हांव सगळ्यां कडेन मागता की 4 तारखे दीस अशा पद्दतीत विविध ह्या स्किमीचे फायदे घेवपी जे लोक आसा हांच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक मुजरत उपस्थित रावचे. मानादीक होम मिनिस्टर ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावतले. श्यामा प्रसाद मुखर्जीन 4 वरांचेर हो कार्यक्रम जातलो. वेगवेगळे कडल्यान सरकाराच्या वतीन बसीस फॅसिलिटीज ह्यो अवेलेबल आसतल्यो. कन्सर्न आमदार सरपंच आनी झडपीच हांच्यांनी इनिशिएटिव्स घेवची आनी त्या लोकांक आमचे MD KTCचे MD जे आसात KTCचे हे ट्रान्सपोर्ट वेवस्था पळयतले म्हणून आपल्या गांवांतल्यान कितल्यो बसीस जाय ह्यो तेंच्यांनी ठरोवच्यो.